विसा उपरांत तुमकां येवकार. आतां पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो कांय घडामोडी. म्हापश्या सेंट झेवियर कॉलेजीच्या सायकोलॉजी विभागाच्या विद्यार्थ्यांनी मानसीक स्वस्थ सप्ताक मनयलो. त्या निमतान विद्यार्थ्यांनी रस्त्यार पथनाट्य सादर केले. विद्यार्थ्यांनी मनशाचेर जावपी मानसीक ताणाचेर जनजागृताय केली. प्राध्यापकान ह्या विशीं चड म्हायती दिली. फोंड्या पशुसंवर्धन विश्रामगृह जावपाचें आसा. गृहमंत्री रवी नायकाच्या हस्तुकीं हाचो बुनयादी फातर बसयलो. ह्या सुवाळ्याक पशुसंवर्धन खात्याचो संचालक सिद्धिविनायक नायक, गोवा डेअरीचो चेअरमॅन माधव सहकारी, सरपंच, सचिव दोहन दागू, नगराध्यक्ष आनी हेर मानेस आसले. काणकोणां चावडेर आशिल्ली बस शेड काणकोण पालिका मोडूंक पळयता. 3 वर्सां पयलीं चावडेर बसी रावताल्यो. नवो बस स्टँड जाल्ल्यान पालिका ही शेड मोडूंक सोदता. तसो थारावूय पालिकेन घेतला. पैंगीण, लोलये आनी गालजीबाग वाठारांत वचपी लोकांक ही शेड बऱ्याक पडटा म्हूण ती मोडची न्ही अशें निवेदन थळाव्या लोकांनी नगराध्यक्ष रमाकांत नायक गांवकारांक भिटयला. काणकोण पालिकेची मनमानी आमी चलूंक दिवचे ना अशी शिटकावणी कृष्णा देसायान दिल्या. म्हापशेच्यान आमचो खबराकार श्याम सुंदर फट्टे, फोंडेच्यान विवेक प्रभू आनी काणकोणच्यान बबेश बोरकार. आतां पळोवया खेळा मळावेल्यो खबरो. खेळनासतना रावल्यार खेळगडे जातात जड आनी सेगीत खेळ्यार जातात दुखापती. हाचें ताजें उदाहरण म्हणल्यार टीम इंडिया. दुखापतींनी जर जाल्ल्या टीम इंडियान इंग्लंडाक कसो मार खालो तो सगळ्यांनी पळयला. आदलो क्रिकेटर विनोद कांबळी म्हणटा, बीसीसीआयन खेळगड्यांक मदीं मदीं सुसेग दिवचो. तो म्हणटा, पंगड वेंचतना IPLच्या कामगिरीचेर न्ही, बीसीसीआयची मान्यताय आशिल्ल्या सर्तींतलो खेळ पळोवपाक जाय. भारताचो क्रिकेट पंगड इंग्लंडाक गेल्लो तेन्ना वट्ट 8 खेळगडे जखमी जाले. उठसूट क्रिकेट खेळाक लागूनच हे खेळगडे जखमी जाले हे मानून घेवचेच पडटले. The injury part is unfortunate that the players are going through because they require rest. The selectors and the board also should think about giving rest to the players because they're constantly playing, and I feel that rest is when an injury happens, the rest has to be given properly. And the players, all I can say to the players is that don't hide your injury because if you go on a tour, you might aggravate that injury again. So I feel that if you are injured, be frank and be frank about your injury. Don't hide your injury. लॉर्ड्स मैदानार जाल्ल्या पहिल्याच मॅचीत झहीर खान जखमी जाल्ल्या उपरांत भारतीय बॉलरांचे पेंगडच मोडले. त्या उपरांत सचिन तेंडुलकर, गौतम गंभीर, प्रवीण कुमार आणि रोहित शर्मा हे सगळेच खेळगडे जखमी झाले. The selectors should not only think about IPL. They should look into the domestic circuit and how give more importance to the Ranji Trophy, Dulip Trophy, and whatever the BCCI tournaments. I feel if you give more importance to them, you'll get bigger stars. There are bigger stars, who are hidden. Those who have to, the selectors have to bring them up. Not from IPL. IPL is just, I don't consider IPL as the biggest tournament or something. It's okay. People are making money off it, but I feel the real cricket is one-day cricket, and the test, I think the test match is the biggest. बाणावलेच्यान आमचो खबराकार रमेश नाईक रावत. गोंयच्या रस्सीखेज पंगडान राष्ट्रीय पांवड्यार बरोच नेट धरला. निकत्याच चेन्नय जाल्ले राष्ट्रीय सर्तींनी गोंयच्या 2 दादल्या रस्सीखेज पंगडांनी भांगरा आनी काश्या पदक जोडलें. नोव्हेंबरांत आतां गोंयांत राष्ट्रीय शालेय सर्ती वांगडा राष्ट्रीय रस्सीखेज सर्ती जावपाच्यो आसात अशें गोंय रस्सीखेज संघटनेच्या सचिवान प्रुडंटाक सांगलां. गोंयच्या रस्सीखेज संघटनेचो सचिव वांगडी सुधीर सावंत आनी हेर खेळगडे वास्को रेल्वे स्टेशनाचेर चेन्नयच्यान आयिल्ल्या गोंयच्या जेतिवंत पंगडाक येवकार दिवंक आयिल्ले. गोंयच्या पंगडान चेन्नयक केल्ले कामगिरीचेर गोंयच्या रस्सीखेज संघटनेचो सचिव शशिकांत सरदेसाय उलयलो. 2 वर्सां सुद्दां जावंक ना आमकां आनी ह्या 2 वर्सांत जवळ जवळ आमी 14 नॅशनली अटेंड केल्या आनी तातूंतले 10 नॅशनलीक आमी मेडल हाडलेलें आसा. आनी हें आतां गोल्ड मेडल घेतलेलें आसा म्हज्या भुरग्यांनी आनी महाराष्ट्रा UP असल्या संघा कडेन ते खेळून तांकां मारून ते गोल्ड मेडल घेतलं त्या लोकांनी. आनी हाच्या पयलीं सुद्दां गेल्या म्हयन्यान जेन्ना आमचे ऑगस्ट म्हयन्यात चलयेच्यो टिमी गेल्ले हांगा पुण्याक, तांणी सुद्दां गोल्ड मेडल हाडलेलें आसा. आनी ही जी परंपरा ह्या लोकांनी दवरल्या म्हज्या खेळाडूंनी ती जवळ जवळ आतां 4 गोल्ड मेडलां आमकां मेळिल्लीं आसा आतां पर्यंत.
फुडल्या म्हयन्यात 17 ते 21 नोव्हेंबराक आमी नॅशनल होल्ड करतले हांगासर स्टेज करतले फातोर्डा ग्राउंडाचेर आनी तेन्ना जवळ जवळ 600 प्लेयर्स म्हणजे ऑल ओवर इंडियाचे जवळ जवळ 20-25 स्टेटी येतल्यो आनी ते आमकां अरेंजमेंट करपाचे आसा. ताच्या पयलीं तुमकां सांगता की हो जो गेम आसा पळय हो गेम स्कूल गेमांतय आयल्लो आसा आनी स्कूल गेमाची नॅशनलय आमकांच मेळिल्ली आसा, गोंयाकच मेळिल्ली आसा. ती सादारण 1 ते 6 नोव्हेंबरान गोंयांत जावपाची आसा फातोर्डा. राष्ट्रीय पांवड्यार गोंयच्या पंगडाची कामगिरी सुदारत आसा म्हूण संघटनेचो प्रशिक्षक तनय किनळकारान खोस उक्तायली. आमी पयलीं फावट जेन्ना नॅशनलाक गेल्ले तेन्ना आमी अशें ब्रॉन्झ मेडल हाडलेले. तशेंच आमी कंटिन्यू दवरून फुडें सिल्वर हाडले आनी ही टीम आमची पुण्याक गेल्ली तेन्ना आमकां कांय मेडल मेळोंक नासले आनी हे फावट आमी वचोनूच गोल्ड आनी ब्रॉन्झ मेडल हाडले दोनूय टिमींनी. वास्कोच्यान आमचो खबराकार सुरेंद्र मडकयकार. आनी इतल्यान हे खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.